नमस्कार. गोंयांत एक आदिवासी अकादमी जावची असो विचार देविदास गांवकार हांणी मांडला. म्हजे नदरेन हो विचार एकदम बरो. सरकारान ताचेर गंभीरतायेन विचार करचो आनी अकादमी वा ते तरेची एक संस्था आदिवासी समाजाच्या अभ्यासा खातीर स्थापन करची. कोण हे आदिवासी? आदिवासी समाज हो गोंयकारांचो तो वांटो जाणें सगळ्यांत पयलीं गोंयांत राबितो करून गोंय वसयलें. तांकां मूळ गोंयकार म्हणटात आनी संविधानाचे भाशेंत सांगचें जाल्यार शेड्युल्ड ट्रायब म्हणटात. ह्या समाजाक प्रशासनांत आरक्षण आसा, पूण राजकीय आरक्षण ना, म्हणजे विधानसभेंत आरक्षण ना. आतां हो समाज सगळ्यांत पयलीं गोंयांत पावलो अशें न्हय. जाणकार सांगतात त्या प्रमाणें नेग्रिटो वंशाचे लोक गोंयांत आयले, पूण ते राबितो करून रावले नात. ते फुडें सरले आनी दुसरे कडेन गेले. पूण तांचे फाटल्यान जे प्रोटो ऑस्ट्रोलॉयड वंशाचे लोक आयले, जो आदिवासी समाज, तो गोंयांत राबितो करून रावलो आनी ताणें गोंय वसयलें. हाचो अर्थ ते सगळ्यांत पयले वस्तीकार आनी म्हणून मूळ गोंयकार. मागीर प्रस्न येता, अकादमी कित्याक जाय? गोंयच्या समाजांत वेगळे वेगळे घटक आसात, वेगळ्यो वेगळ्यो जाती आसात, जमाती आसात. आदिवासी खातीरच एक अकादमी कित्याक जाय? ताका कारणां आसात आनी ती खूब म्हत्वाची. आदिवासी समाज कसो गोंयांत पावलो, केन्ना पावलो, कित्याक पावलो, ह्या प्रस्नाची जाप अजून स्पश्ट मेळूंक ना. स्पश्ट कित्याक मेळूंकूच ना अशें म्हळ्यार जाता. कांय जाणांनी कांय गजाली सुचयल्यात, पूण त्यो केवळ सुचोवण्यो. हो समाज आयलो आनी रावलो हांगा आनी तांणी गोंय वसयलें. तेच रावले आनी मागीर कोण आयले नात अशें न्हय. तांचे पयलीं जशे येवन गेल्ले तशे मागीरूय आयले आनी तेय बी राबितो करून रावले. डी कोसंबी म्हणटात त्या प्रमाणें दक्षिणेंतल्यान कांय लोक गोंयांत आयले धातूचो सोद घेत. कारण आमच्या हांगा आमचे भुंयेंत लोखंड आसा, मँगनीज आसा, कोण जाणा आनी कसली असले धातू आसूं येतात. ते धातूचे सोदांत ते आयले. पूण हे जे आयले ते आयचे घटके कोण हें सांगप कठीण जाता. मागीर आर्य आयले. आर्य उत्तरेंतल्यान आयले. आतां आर्य कशे आयले हाचे विशीं बी तरेक तरेच्यो काणयो आसात, दंतकथा आसात. त्यो दंतकथा म्हजे बुद्दीक पटनात. जे विज्ञानाचे नदरेन बुद्दीक पडटा ताचो विचार करीत जाल्यार विज्ञानीक नदरेन जाणी अभ्यास केला तो अभ्यास पळोवचो पडटलो. आनीक तो विचार करीत जाल्यार एक फ्रेंच आर्किओलॉजिस्ट मिशेल दानिनो हांणी एक
ग्रंथ बरयला. नांव आसा द लॉस्ट रिवर ऑन द ट्रेल ऑफ सरस्वती. ह्या पुस्तकांत ताणें कितें केलां, वेगळीं वेगळीं शास्त्रां, वेगळे वेगळे विज्ञानाच्यो शाखा, हातूंत जो सामको ताजो निर्णय घेतिल्लो आसा किंवा निश्कर्श काडिल्ले आसात ते दोळे मुखार दवरून हो इतिहास सांगला. आतां हे विशय वेगळे वेगळे म्हणजे कशे, म्हणजे इतिहास, हायड्रोलॉजी, आर्किओलॉजी, साहित्य आनी बाकीच्यो संबंदीत शाखा. तातूंत भितर वयर सेन्सर वापरून जमनी पोंदा कितें आसा तें पसून पळोवंक जाता. ह्या सगळ्या शास्त्रांचो जो सामको ताजो निश्कर्श आसा ते दोळे मुखार दवरून तांणी हें पुस्तक बरयलां. आनी ते सांगतात त्या प्रमाणे सेन्सर्स वापरून सरस्वती न्हंयचें पात्र जें आटलें मागीर आनी जें आज दोळ्यांक दिसना जमनी पोंदां आसा तें सोदून काडलां. ते हरियाणा, पंजाब हीं आयचीं राज्यां जीं आसात त्या वटेन येता, गुजरातांत येता आनी निमाणे कडेन दर्याक मेळटा. आतां जेन्ना सरस्वती आटली तेन्ना शेतकामत बंद जालें आनी सरस्वती न्हंयचे देगेर जे लोक रावताले तांच्या पोटापाण्याचो प्रश्न उप्रासलो. तेन्ना ते फापसले आनी फापसले ते सगळे दिशांनी फापसले. काश्मीर मेरेन पावले कांय लोक पुर्वे वटेन गेले आनी कांय लोक दक्षिणे वटेन आयले. आतां गोंयांत जे पावले तांचे संबंदान मिशेल दानिनो सांगता की ते 2 मार्गांनी पावले. एक गुजरातांतल्यान दर्या मार्गान आयले आनी दुसरे जमनीच्या मार्गान आयले. परत हांगा एक गैरसमज आसा आनी तो गैरसमज असो की ते सरस्वतीचे देगे वयले लोक देखून जे आयले ते सारस्वत म्हणून. अशें न्हय, सारस्वत आशिल्लेच तातूंत, पूण त्या सरस्वतीचे देगेर रावपी जो समाज आशिल्लो तातूंत ताजी पयलींच जाती निर्माण जाल्ल्यो. म्हणटकच जेन्ना स्थलांतर जाता तेन्ना त्या स्थलांतरांत फकत एकच जात भायर सरता आनी बाकीचे सगळे थंयच रावतात अशें कांय घडूंक शकना. कारण पोटापाण्याचो प्रश्न, जगपाचो प्रश्न हो सगळ्या मुखारच आसा. देखून म्हजे नदरेन आर्य जे आयले तातूंत सारस्वत आनी दुसऱ्या जातींचेय लोक आशिल्ले. आनी हें आमकां हालींचो इतिहास पळयल्यार कळटा. गोंयांत जेन्ना धर्मांतर जालें तेन्ना गोंयकार फापसले. कांय उत्तरेक गेले, चडशे दक्षिणेक गेले. आनी दक्षिणेक गेले तातूंत फक्त सारस्वत नाशिल्ले, सारस्वतूय गेले, पूण मोठो समाज कुणबी आशिल्लो जो आज केरळांत आसा. गावडा समाजाचो एक वांटो आशिल्लो जो कर्नाटकांत आसा. आनी दुसरे घटकांचे लोक आसात ह्या दोनूय राज्यांनी. म्हणटकच फक्त स्थलांतर जाता तेन्ना एकच जात जाता अशें समजोवपाचें कारण ना. कारण तो सगळ्या मुखारच एकच प्रश्न आसता, जिती कशें रावचें, आपणे आपल्या पांयार उबे कशें रावचें. आनी मागीर आनीकय लोक घडये आयले जायत वेगळे वेगळे काळांत. आनी म्हजे नदरेन निमाणें जे आयले गोंयांत तो पुजारी वर्ग महाराष्ट्रांतल्यान आयलो. आनी हे इतिहासूय सांगता आनी हें तांचे भाशे वयल्यानूय थोडेंशें कळटा. म्हणजे हे सगळे मेळून आज गोंयकार जाल्यात. पूण तातूंत भितर मूळ गोंयकार समाज आसा तो आदिवासी समाज.
तर ह्या समाजा विशीं आमकां खूब थोडें खबर आसा. स्वस्थता जाय अशें हांव म्हणटा ताचीं कारणां हीं ह्या समाजा विशीं आमकां थोडें खबर आसा पूण खुबशें खबर ना. आनी तें जाणून जावपाची गरज आसा. कारण तांचो इतिहास हो गोंयच्या इतिहासाचो एक वांटो हें समजून घेवंक जाय आनी म्हत्वाचो वांटो. हो समाज जेन्ना गोंयांत आयलो तेन्ना गोंयची परिस्थिती कशी आशिल्ली हें स्पश्ट कळना. तांणी गोंय बसयलें अशें आमी म्हणटात. हो समाज त्या काळांत आयलो त्या काळांत शिकार करून रानांत जातात ती फळावळ खावन रावतालो. म्हणजे हंटर्स अँड फूड गॅदरर्स अशें उतर एन्थ्रोपॉलॉजिस्ट वापरतात. तशे तरेचो आशिल्लो काय तांकां शेतकामत खबर आशिल्लें. मागीर दुसरो एक थोडोसो मतभेदाचो प्रश्न आसा तो शेतां भाटां कुळागरां खाजनां हीं कोणें निर्माण केलीं. तांणी केलीं काय मागीर आयिल्ल्या लोकांनी केलीं हेंय अजून स्पश्ट जायना. कारण ताची गवाय आज मेळप कठीण जाता. फक्त असो वेगळ्या वेगळ्या शास्त्रांचो अभ्यास करून मिशेल दानिनो सारको कोणूय मनीस आमकां मेळ्ळो जाल्यार घडये हाच्यो जापो मेळूंक शकतल्यो. एक मत आसा की हें जें शेतकामत आसा तें आदिवासी समाजान गोंयांत हाडलें. तांणी शेतां भाटां खाजनां कुळागरां निर्माण केलीं आनी मागीर तीं हेर लोकांनी वाडयलीं. आदिवासी समाजाचीं कांय खाशेलेपणां आसात. तीं तांच्या देवास्पणा विशीं आसात. ते हिंदू धर्मांत येतात पूण बाकीचे हिंदू जशी मुर्ती पुजा करतात वा दुसरीं देवास्पणां करतात तशीं तांचे मदीं नात. तांचे मदीं वेगळ्यो चाली आसात. तेच भशेन सामाजीक नदरेन वा कारबाराचे नदरेन तांच्यो कांय रिती आशिल्ल्यो. बारजाण हें उतर तातूंतल्यान आयलां. बसून एकठांय विचार करप अभ्यास करप आनी निर्णय घेवप ही तरा तांचे मदीं चलताली. आनी ती कशी चलताली हे विशीं कांय जाणांनी अभ्यास करून बरयल्लें आसा. पूण ताचेर आनीक खोलायेन अभ्यास जावपाची गरज आसा. मागीर आनीक एक खाशेलेपण अशें आसा की गोंयांत आमी जी लोकसंस्कृताय म्हणटात जातूंत तरेच्यो गजाली येतात. काणयो येतात, गितां येतात, लांब गितां येतात, रामायण येता, महाभारत येता, आनीकय खुबश्यो गजाली येतात, प्रार्थना येतात, देवा विशीं गितां आसात. हें सगळें दायज आमकां मूळ गोंयकारांनी हाडून दिलां. आजूय बी गोंयची लोकसंस्कृती ही तांणी सांबाळ्ळ्या अशें म्हणत जाल्यार अतिताय जावची ना. दुसऱ्याय कांय घटकां कडेन ती आसा ना न्ही. पूण तिजो चड वांटो जर कोणें आज सांबाळून दवरलो आसत जाल्यार तो मूळ गोंयकारांनी. सगळेंच ते सांबाळूंक पावल्यात अशें दिसना. कारण पुर्तुगेजांचे मुस्तींत कांय गजाली ना जावन गेल्यो आसूं येतात किंवा काळाच्या ओगांत कांय गजाली शेणून गेल्ल्यो आसूं येतात. पूण अजून जें आसा तें सांबाळून दवरपाची गरज आसा. ताजो अभ्यास जावपाची गरज आसा.
आनीक ताजें डॉक्युमेंटेशन जावपाची गरज आसा आनी ताजें दर्शन लोकांक घडोवपाची गरज आसा. हे खातीर संस्था जाय. आतां तांचे मदीं गुडुल्या काणी नांवाचें एक काव्य आसा जें महाभारताचेर आदारिल्लें आसा आनी जातूंत हिरो भीम आसा. अर्जुन न्हय आनी कृष्णय न्हय, कर्ण न्हय, भीम. आनी तो भीम तांचे मदीं रावता. हें एक खाशेलेपण. त्या वेळावेली सामाजीक परिस्थिती तातूंतल्यान सोदून काडूं येता. दुसरी एक गजाल आसा जी महाभारतांतलीच, पूण वारणावताक जें लाखेचें घर बांदतात पांडवांक लासून मारपाक, ते विशींची एक काणी आसा आनी ती खूब मौजेची आसा. ह्या अर्थान की त्या वेळावेली समाज स्थिती कशी आशिल्ली हें त्या काणयेंतल्यान कळटा. काणी सांगपाचो मोह म्हाका जाता, पूण वेळाचे शिमे खातीर हांव ती सांगना. पूण हेर कडेन आमी ती बरयल्या आनी ती राष्ट्रीय परिसंवादांतल्यान देशभर पावल्या. आज ह्या आदिवासी समाजाची सामाजीक, आर्थीक, सांस्कृतीक, शिक्षणीक स्थिती कशी आसा? जशी आयच्या काळांत आसूंक जाय आशिल्ली तशी आसा काय थंय आमची आडनदर जाल्या? होय एक अभ्यासाचो विशय आसा. जें कितें सांस्कृतीक धन तांणी सांबाळून दवरिल्लें आसा तें तर सांबाळून दवरूंक जायच. ताचें डॉक्युमेंटेशनूय जावंक जाय आनी तें आमी संवसारा मुखार मांडूंक जाय, कित्याक तें आमचें मुळावें धन. तातूंत दाखोवपा सारकें खूब आसा आनी ह्या कामाक वेळ लागूंक जायना. कारण गावन काणयो सांगपी, तीं गितां गावन दाखोवपी जाणटेले हळू हळू संवसाराक अंतरत आसात. तें दायज तरणाट्यां मेरेन पुरायेन पावलां अशें म्हणूंक जायना, कारण तशी वेवस्थाच जाली ना. खरें म्हणत जाल्यार गोंय मुक्त जाले उपरांत तें रोखडेंच जावंक जाय आशिल्लें, पूण तशें घडलें ना. आनी ताका लागून थोडें आयलां, थोडें ताणें सांबाळून दवरलां, प्रयत्नपुर्वक ताणें तें शिकून घेतलां आनी सांबाळ्ळां. पूण खुबशें अशें आसा की जें सांबाळून दवरूंक ते पावले नात, जें आतां सांबाळून दवरपाचें आसा. म्हणजे अशें की एका नदरेन आमकां इतिहास रिकन्स्ट्रक्ट करपाचो आसा आनी त्या इतिहासांतलें हें जें कितें आमचें दायज आसा तें दायज सांबाळून दवरून ताचें डॉक्युमेंटेशन करपाची गरज आसा. मागीर एक प्रश्न येता तो भाशेचो. कोंकणी भास ही आदिवासी समाजान गोंयांत हाडली, मूळ गोंयकारांनी गोंयांत हाडली. दक्षिणेंत भोव करून कर्नाटकांत आनी केरळांतले कांय अभ्यासक परत परत बरयतात आनी सांगतात की कोंकणी भास ही सारस्वतांनी हाडली म्हणून. हें सामकें चूक, आनी चूक म्हणून कळपाक वेळ लागना. हाचें कारण ज्या प्राकृतांतल्यान कोंकणी भास आयली हें आमकां भासशास्त्री सांगतात, त्यो प्राकृत सरस्वतीचे देगेर नाशिल्ल्यो, त्यो दुसऱ्या वाठारांनी आशिल्ल्यो. देखीक मुखेल प्राकृत महाराष्ट्री, दुसरी शूरसेनी. महाराष्ट्री प्राकृतांतल्यान मराठी बी फुडें सरली. शूरसेनी प्राकृत ही बी सरस्वतीच्या देगेवयली न्हय, वा त्या वाठारांतली न्हय. म्हणटकच ते लोक कोंकणी उलयताले आनी ते कोंकणी घेवन गोंयांत आयले हो समज चुकीचो. ज्या वाठारांतल्यान मूळ गोंयकार गोंयांत आयले त्या वाठारांत ह्यो प्राकृत चलताल्यो आनी ह्या प्राकृतांतल्यान आनीकय भासो आयल्यात.
देखीक मुंडारी भास. त्या मुंडारी भाशेचे कोंकणी भाशे कडेन खूब लागींचें नातें आसा. पेडणेचे श्रीपाद बाब देसाय आमचे मदीं जावन गेले. तांणी 4 खंडांनी एक कोंकणी शब्दकोश रचला. तातूंतल्या 4थ्या खंडांत तांणी कोंकणीची कुळकथा हो दीर्घ निबंध बरयला आनी तातूंत ते कोंकणी भाशेचो मुंडारी भाशे कडेन कितलो लागींचो संबंद आसा तें सांगतात आनी समान अशी कितलीशी उतरावळ त्या कुळकथेंत दितात. ताजो अभ्यास जावपाची गरज आसा. कारण हांवें आदीं सांगलो त्या प्रमाणे हे मूळ गोंयकार प्रोटो ऑस्ट्रोलॉयड वंशाचे लोक. कोल आनी मुंडा ह्या 2 जमातींतल्यान ते आयिल्ले आनी ह्यो दोनूय जमाती आज झारखंड, छत्तीसगड आनी सरभोंवतणच्या वाठारांत रावतात. आजय झारखंडांत गेल्यार त्या मुंडारी उतरांचें कोंकणी कडेन आशिल्लें लागींचें नातें नदरेक भरता. म्हणटकच ही कोंकणी भास जी गोंयांक मेळ्ळी ती मूळ गोंयकारांक लागून. मागीर जे घटक आयले वेगळे वेगळे तांणी ती आपणायली. पूण ती आपणायत आसतना आपली उतरावळ तातूंत हाडली. कारण खंयचीच भास तशी जशी 1000 वर्सां फाटीं आशिल्ली तशीच आज उरना, ती बदलता. तातूंत वेगळे वेगळे भाशांचो प्रभाव पडिल्ल्यान वेगळे वेगळे भाशांतलीं उतरां येतात. कोंकणीचीच गजाल घेतली जाल्यार कदंबाक लागून कन्नड उतरां आयल्यात, आदिलशाही किंवा बहामनी राजवटीक लागून फार्सी उतरां आयल्यात आनी पुर्तुगेजांक लागून कितलींशीं पुर्तुगेज उतरां आयल्यात. म्हणटकच तो प्रभाव भाशेचेर पडटाच. तशें मूळ गोंयकारां फाटल्यान जे घटक गोंयांत पावले तांच्या भाशांचो प्रभाव ते भाशेचेर पडला आसूं येता आनी खुबशी नवी उतरावळ आयले आसूं येता. पूण मुळांत ती भास हाडली ती मूळ गोंयकारांनी. ह्या संबंदान एक बरें संशोधन थोडेंशें जालां तें विनायक केडेकरांचे कडल्यान. तांचो कुणबी नांवाचो एक ग्रंथ आसा जातूंत कुणबी समाजाचो इतिहास, तांची संस्कृताय, तांचे भाशे विशीं सांगिल्लें आसा. आनी त्या ग्रंथाचे अखेरेक तांणी तांच्या तोंडांतलीं कांय गितां, प्रार्थना दिल्ल्यो आसात. त्यो वाचत जाल्यार तातूंत अस्सल कोंकणी उतरावळ मेळटा. एकच देख तुमकां दिता जी हांवें घेतली. कोणाकूय पुरस्कार मेळटकच आमी ताका मानकरी हें उतर वापरताले. दुसऱ्या भाशांतल्यान आयिल्लें. साहित्य अकादमीच्या पुरस्काराचो मानकरी, ज्ञानपीठ पुरस्काराचो मानकरी किंवा आनी खंयच्या पुरस्काराचो मानकरी. तर मानकरी हें उतर मूळ कोंकणींतलें न्हय. मूळ कोंकणींतलें उतर मानेली आनी तें मूळ गोंयकारांच्या त्या गितांनी, प्रार्थनांनी मेळटा. आनीक हें कोंकणी कित्याक म्हणटा तें सहज कळटा. कारण कोंकणींत आमचे कडेन भागेली आसा, पाडेली आसा, अर्देली आसा. त्याच बरोबर हें मानेली. म्हणटकच ही जी अस्सल उतरावळ आसा ती जर एकठांय करतले जाल्यार आदिवासी समाजाचे भाशेचो किंवा बोलीचो खोलायेन अभ्यास जावपाची गरज आसा. आनीकय कांय वाटे आसूं येतात तांचे जिविताचे, तांच्या जिविताचे रितीचे, तांच्या संस्कृतायेचे. तांचोय अभ्यास जावपाची गरज आसा. आनी हें करपा खातीर एक संस्थ जाय. एक मनीस हें सगळें करूंक पावचो ना. खूब मोठो वावर आसा.
आनी खूब खोलायेन करपा सारको वावर आसा, वयले वयर उखलाबेपणान न्हय. देखून एक संस्था जाय आनी ते संस्थेन तांचो इतिहास रिकन्स्ट्रक्ट करून तांची सामाजीक, आर्थीक, शिक्षणीक, सांस्कृतीक स्थिती आदीं कशी आशिल्ली, आतां कशी आसा, हाचो अभ्यास करून कांय निश्कर्श काडपाची गरज आसा. जे निश्कर्श अशे आसूंक जाय की जे आमकां खरेंशें दिसूंक जाय आनी आमी तें मानून घेवंक जाय. आज इल्लो गोंदळ आसा, तो गोंदळ ना जावंक जाय. आनी त्या जायजांत बरें जें कितें आसा तें आमी हेर गोंयकारांनी घेवंक जाय, हें म्हत्वाचें. तांचे मदीं जी लोकशाय आशिल्ली ती लोकशाय आमी आज कितली तिगोवन दवरतात हो प्रस्न आसा. तेंय बी समजून घेवंक जाय आनी ते खातीर संस्था जाय. आतां देविदास गांवकार हांणी अकादमी हें उतर वापरलां. संस्थेक नांव खंयचेंय आसूं येता, नांवांत व्हडलोसो फरक पडना, पूण संस्थेचें उद्दिश्ट स्पश्ट आसूंक जाय. तें उद्दिश्ट जर स्पश्ट आसलें, संस्थेक कसलेंय नांव दिवं येता. मंडळ म्हणूं येता, अकादमी म्हणूं येता, केंद्र म्हणूं येता, वा संघ म्हणूं येता, मंच म्हणूं येता, कितेंय म्हणूं येता. उद्दिश्ट म्हत्वाचें आनी तें उद्दिश्ट आसूंक जाय तें अभ्यासाचें, संशोधनाचें, डॉक्युमेंटेशनाचें आनीक ताजें दर्शन लोकांक घडोवपाचें. अकादमी उतरा विशीं म्हाका इल्ली भिरांत दिसता. हाका एक कारण आसा आनी तें कारण अशें की गोंय सरकाराच्यो 3 अकादमी आसात. अकादमी हें मूळ उतर ग्रीक भाशेंतलें. इंग्लिशींत तांणी तें घेतलें आनी अकॅडमी केली. जेन्ना साहित्य अकादमीक नांव दिवपाचो प्रस्न आयलो तेन्ना पंडीत जवाहरलाल नेहरू सारक्या जाणकारांनी मूळ ग्रिकाचो संबंद दवरपाक तें अकादेमीक केलें. आनीक आज तें साहित्य अकादमी वापरता. गोंयांत गोवा कोंकणी अकादमी वापरता. देमी, इंग्लिशींत अकाडमी. जालां अशें की अकॅडमी म्हणटा ताचो अर्थ शिक्षणीक वा अभ्यास करपी, संशोधन करपी संस्था. गोंय सरकाराच्या 3 अकादमी मदीं एकय अकादमी हें काम करना. बाकीच्यो संस्था जश्यो चलतात तश्यो ह्यो 3 संस्था चलतात. म्हणून गोंय सरकारान जर हिका नांव अकादमी अशें दिलें जाल्यार म्हाका भिरांत दिसता की त्या 3 अकादमीक दोळे मुखार दवरून ही अकादमी त्याच मार्गान वचत काय म्हणून. म्हजे नदरेन आदिवासी संशोधन केंद्र हें नांव योग्य जातलें इतल्या खातीर की संशोधन केंद्र म्हणटकच थंय बाबा बाकीच्यो राटावळी ह्यो भितर बसनात हें स्पश्ट जातलें. नाजाल्यार मागीर कसलेंय नांव दितकच सत्कार करप, पुरस्कार दिवप, मनरिजवणेच्यो कार्यावळी करप, हातूंतच शक्ती, पयसो, वेळ खर्च जाता. तशें घडलें जाल्यार ही अकादमी व्हडलेंशें कांय करूंक पावची ना. देखून अकादमी नांव दिल्यार पसून तिजीं उद्दिश्टां स्पश्ट आसूंक जाय. अभ्यास, अभ्यास आनी अभ्यास. दुसरें सगळें कुशीन दवरूं येता आनी फक्त अभ्यास अभ्यास अशें म्हणना. अभ्यासाक जोडून डॉक्युमेंटेशन तें सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न. जमलें जाल्यार एक म्युजियम, ते जें कितें वापरीत आयल्यात वस्तू त्या वस्तूंचें म्युजियम, फोटे जर आदले कितें मेळटात जाल्यार ते, आनीक सांस्कृतीक नदरेन ते कितेंय जर वापरतात जाल्यार त्यो वस्तू न्हेसना हाजें सगळ्याचें प्रदर्शन करपी एक म्युजियम आसूं येता. वा गोंयांत जें आमचें म्युजियम आसा तातूंतच एक वांटो आसूं येता. हें काम त्या अकादमीचें किंवा केंद्राचें आसूंक जाय.
नांव कशेंय आसूं पूण उद्दिश्ट जर स्पश्ट आसली जाल्यार त्या संस्थेंत काम करपी लोकां मुखार स्पश्ट उरतलें उद्दिश्ट कितें तें, आनी त्या उद्दिश्टा पासून जर कुशीन चल्ले तांकांय कुशीन काडूंक जाय. ते उद्दिश्टाक धरून उद्दिश्टाक प्रामाणीक रावन काम करतले जाल्यार ती संस्था कितेंय बरें करूंक पावतली. आतां पुण्यांत भांडारकर ओरिएंटल रिसर्च इन्स्टिट्यूट आसा, जे महाभारत रामायण किंवा जे संस्कृत महाकाव्य आसात त्या विशींचे अभ्यास करता, संशोधन करता आनी ताजें प्रकाशन करता. म्हणटकच आतां प्रकाशनूय एक भाग ह्या संस्थेच्या वावराचो आसूंक शकता. देखीक जे लोकसाहित्य आदिवासी समाजान सांबाळून दवरलां तें खरें म्हणत जाल्यार हेर गोंयकारांचेरूय बी उपकार. आज आमी आमची गोंयची संस्कृताय, गोंयची अस्मिताय म्हणून अभिमानान उलयतात, पूण ती संस्कृताय आनी अस्मिताय दाखोवपाक आमकां तें जाय. देखून तें सांबाळून दवरूंक जाय. आनी तें सांबाळून दवरतले जाल्यार 2-3 मार्ग आसतात. ताचें रिकॉर्डिंग करून दवरप, ताचें प्रकाशन करप. म्हणटकच खूब लोकां मेरेन तें पावता, तें कितें आसा म्हणटा तें कळटा, दुसऱ्याय अभ्यासकांक किंवा जाणकारांक ताचो अभ्यास करूंक मेळटा. हें अशें घडूंक जाय. दुसरी खंयचेय संस्थे भशेन सरकारान एक संस्था केली, बजेटांत तिका अमके पयशे दिले आनी ते पयशे कशे खर्च करचे हाचेरूच विचार जावन ते खर्च केले अशें जायत जाल्यार काम जावचें ना. थंय आसनमाणी घालून बसून अभ्यास करचो पडटलो. थंय आसनमाणी घालून कदेलाक दसून बसून संशोधन करचें पडटलें आनी तातूंतल्यान जें आमचें दायज आसा तें दायज उक्तें करचें पडटलें. ताजें दर्शन गोंयकारांकूच न्हय तर देशाक आनी संवसाराकूय घडोवचें पडटलें. हें अशें घडून येवचें अशी म्हजी इच्छा आनी तशें म्हजें मागणें.